ऑथॉरिटी सोमतीच जाग येयली। काल आमची प्रेस जाली रेव्होल्युशनरी काउन्सिलची फोंड्या आनी आयज सगळे कडेन काम चालू आसा। शिरोडेच्यान रिपोर्ट येता थंयच्यान जेट पॅचर चालू आसा आनी हांगाय बीन पळय आतां आडपय तेंच्यांनी हें काम चालू केल्लें आसा। लोकांनी इतके त्रास काडले, बोवाळ मारले, कितकेशे व्हिडियो केले मिडिया कडल्यान आनी हे आतां जागे जाले म्हणल्यार आमकां एवरी टायम हांकां खंय तरी एक आवाज करून उठोवचें पडटलें। हो म्हणटा पावर ऑफ आरजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स। नमस्कार। हो ऑन अर्जंट बेजीस हांव व्हिडिओ काडटा। सो काल आमी एक फोंडा तालुकाचे एक प्रेस घेतले आरजीपी टीम फोंडा रिगार्डींग जे फोंडा तालुका जितले जे रस्ते आसा ताका लागून लोकांक त्रास जाता, एक्सिडेंट जाता। सो आमी काल प्रेस घेतले आसा। आयज हे शिरोडा जेट पॅचर धाडलेली आनी आतां काम केल्लें आसा। जेन्ना आमी काल तांकां सांगलें कशें कंडिशन आसा रस्त्याचे, जावं ते शिरोड्या मतदारसंघाचे बोरे, शिरोड्या, पंचवाड्या आनी बेतोड्या, जावं तांकां आमी मडकय भागाचें सांगलें, जावं आमी प्रिवळ भागाचें आनी तशेंच फोंडेचे जे मतदारसंघाचे थंयचें सांगलें। आयज हांकां कित्याक सांगपा पडटा, जेन्ना लोकल रिप्रेझेंटेटीव आसता, आमदार आसता, तांकां पेमेंट आसता, तांकां जी लोकल जी फेसिलिटीज आसता, बेजीक निड्स आसता, रस्ते जावं बाकीचे, हे तेणी टायम टू टायम करपा जाय, पूण आयज ते करना आनी तेंची काल फेलियर आमी दाखयल्लें। म्हणून आयज खंय तरी तेंचेर प्रेशर पडलो आनी तांकां आमी सांगलेलें तुमी जर ह्या रस्त्याचें जर काम करना जाल्यार आमी एक मोठें प्रोटेस्ट करतलो म्हणून। जाल्यार आयज तेणी हे शिरोड्या पळय सकाळींच काल प्रेस घेतले आमी फोंडा आनी आयज शिरोड्या तेणी जेट पॅचर धाडून आयज जे खड्डे आसा ते पुरोवपाचें काम चालू केल्लें आसा। सो कितें लोकां कडेनच मागता, जेन्ना खंय तरी वायट घडटा, केन्नाय फाल्यां जर कोणाचो जीव गेलो आनी मागीर रडोन फायदो ना, तेजे पयलू खंय तरी जर गोवोरमेंट कितें तरी रॉंग करता, आमकां रायट दिल्ले आसा, कितें वायट घडटा तेजे आमी आवाज काडपा जायो। सो अशें कितें वायट जाता तेजे प्रत्येकानी आवाज काडून कितें तरी डेवलॉपमेंट जो बेजीक निड्स आसा ती तरी प्रत्येक हांकां जे आमचे टॅक्स पेयर जे गोंयकार आसा हांकां मेळपाकच जायो। सो तुमकां मुद्दाम दाखयता कशें हे जेट पॅचर आयज येयला आनी हांगचे पोट होल्स आसा हे कशें फील करता ते। तशेंच आमी काल तांकां एक हाजेचें जें एग्जाम्पल दिलें, तिका जर कितलेच रस्त्याचे जे सिरियसनेस आसा ते आमी सांगलें, ती स्वता खरें घेवन ते खड्डे पुरोवपाक गेले। आमी सांगलें तांकां जो बजेट आसा जो PWD 1975 करोड हो बजेट पास जाल्लो आसा। रिटर्न ऑलमोस्ट 46% रिटर्न वयता, 900 कोटी सुमार। जाल्यार ही रस्त्याची कित्याक काम जायना। तशें आमी जे जे रस्ते जे बॅड रोड्साक लागून आमी तांकां सांगलें वर्सा 2000 वयर एक्सिडेंट जाता, म्हळ्यार 2800 हो 2024 रिकॉर्ड। आनी तांकां हेंय सांगलें जे की फॅटल एक्सिडेंट ऑलमोस्ट 300 लोकांचो जीव गेलो आसा। फोंडा भागा पसून आमी 34 सांगलें तालुकाचो। जाल्यार हेजेर गोवोरमेंटान लक्ष दिवपाक जाय। जेन्ना खंय तरी कोणाची फॅमिलीचो जो मनीस सोंपता जाल्यार तांकां फॅमिलीक कितली त्रास जाता हे गोवोरमेंटाक कळपाक जाय। ताका लागून प्रत्येकानी हे कितें वायट घडटा तेजे आवाज काडपाक जाय। थँक्यू, देव बरें करूं।